सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस आनी एक फावट तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून पावयता. आज ऑगस्टाची 17 तारीख. सुरवातेक खबर. गोंयचे पुलीस सद्याक मध्य प्रदेश हांगा कांय सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर्स हांचेर चवकशी करपाक मध्य प्रदेश पावल्यात. खबर मेळ्ळ्या ते प्रमाणे हे सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर्स गोंयची बदनामी करूंक गुंतलेले आसात. कांय सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर्स हाणें गोंयच्या सरकाराची अदीक करून मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाची टिका केल्या. उगडास करता हालींच सोंपलेल्या विधानसभेचे बसणिकेन विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी गोंय सरकाराची भरपूर टिका केली. अदीक करून गोवा फौडाचो मुखेली विजय सरदेसाय हाणें आनी आरोप केलो की गोंय सरकार भ्रश्टाचारान व स्कॅमान बुडला म्हूण. हाच्या उपरांत कांय सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर्स हाणें गोंय सरकाराची बदनामी सुरू केली. हातूंत कितले सोत व फोट हें सरकाराक खबर आसा. Do you know what's happening in Goa? A 50,000 crore scam in Goa. Shocking, right? In the last 15 months alone, the Goa government has given or converted at least 21.29 lakh square meters of green space into construction sites. This is 10 times more than what was converted in the last 37 years. आज एक बऱ्याची गोष्ट घडली असेंब्लीन. आज गोयच्या जाग्यांच्या संदर्भात डिस्कशनाक येयले आनी बरे हिटेड आर्ग्युमेंट जाले. बाब विजय सरदेसायन बरो विषय घेतलो, जुवारी लँड स्कॅम. Originally, this land was leased to Zuari Agro Private Limited by Chief Minister Bahusaheb Bandorkar to generate employment for Goans. And now it appears to be benefiting the land mafias and the outsiders, an act Sardesai calls as anti-Goan. But how has this become a multi-crore scam? 4 अड्यांची जमीन जी भाऊसाहेब बांदोडकरान घेतिल्ली आणि बिल्लाक दिल्ली, कोमुंददीची जमीन 4 अड्यांची दिल्ली पर स्क्वेअर मीटर, ती आज बिल्ला बिल्डराक दिता फॉर अ लो कॉस्ट हाऊसिंग प्रोजेक्ट एट 1,19,000 rupees a square meter. Shocking, right? And well, this isn't the first time that this issue has been raised in the assembly. Year after year, this has been raised, but CM Sawant has remained silent, eluding all the questions. He also assured a special investigation team would look into the matter and pledged to stall and withdraw any illegal permissions granted for the land's development. And despite all these promises, Sardesai points out that construction activities and the sale of plots continue unabated. 4 अड्यांक घेतिल्ली जमीन विकली कितल्याक आतां 53,000 rupees square meter. टोटल सेल डीड कॉस्ट कितलो आलो 592 crores. स्पीकर सर, दिस हॅज बीन बॉट बाय द हाऊस ऑफ लोधाम. ते म्हणटात कितें, इट इज कॉल्ड द गल्फ ऑफ गोवा. ही इम्पॅक्टम स्किमान प्लॉट केले स्पीकर सर. अफोर्डेबल हाऊसिंग स्कीम. अफोर्डेबल हाऊसिंग स्कीम म्हळ्यार कितें, 20 पॉयंट प्रोग्राम बी गरीब लोकां खातीर असतात ते प्लॉट. स्पीकर सर, हे प्लॉट विकले आता कितल्या रुपयांक आणि घेवपी कोण आहा एज पर एनेक्शर. स्पीकर सर, नांवां सांगता हांव तुका. एक गरीब लोकांक, गोंयचे गरीब लोकां खातीर प्लॉट केल्ले. अमित बुबना, रश्मीत कौर, प्रीती शर्मा फ्रॉम गुडगांव, अनूप बिश्ट फ्रॉम लंडन, नरेंद्र जयसिंगानी, राजीव जयसिंगानी वेस्ट दिल्ली, सुरिंदर पाल सिंग पानीपत. नांवां दिल्या, आन्सरान नांवां दिया. स्पीकर सर, ही अफोर्डेबल हाऊसिंग स्कीम भायल्या लोकां खातीर, गोंयकारां खातीर न्ही. कित्याक ते पळया स्पीकर सर, ताची रेट कितली जाणा तूं, पर स्क्वेअर मीटर 1,19,000 रुपया पर स्क्वेअर मीटर. गल्फ ऑफ गोवा म्हणून हे एक नॉर्थ, एक हांगा जाला, एक नॉर्थान जाला. This is one of the biggest scam that has unfolded in the history of Goa. आउटराईट शॉकिंग वस्तू ह्यो देशभर फामाद जाल्यार थोडे इन्फ्लुएन्सरांनी त्यो फामादूय केल्या. ह्या इन्फ्लुएन्सरांक आमी वळखना ते कोण म्हणून, पूण एक वस्त खरी की तांचे खातीर बी देशभर आवाज जालो की अशें गोंय हांणी विकपाक काडलां म्हणून. आतां सरकार कितें करता, सरकार इज नॉट एक्सेप्टिंग द मेसेज, रेदर वॉन्ट्स टू शूट द मेसेंजर. शूट द मेसेंजर म्हळ्यार कितें, हांवें पेपरार वाचलां की हरियाणाचे पुलीस घालून ते मेसेंजर, ते इन्फ्लुएन्सराचे सरकार फाटल्यान लागूंक सोदता म्हणून. आतां तांच्या फाटल्यान लागून कितें जावपाचें आहा, गोंयचे जनतेक कळ्ळें, देशाचे जनतेक कळ्ळें आनी तुमच्या पक्षान कळयल्लें आहा. तुमच्या पक्षान रुलींग पार्टी भितर ऑल इज नॉट वेल म्हणून तुमचो आमदार अनाउन्स करता. मागीर हें उरलां कितें, वॉट आर यू ट्रायंग टू हायड, वाय आर यू गोईंग आफ्टर देम, दॅट इज नॉट गोइंग टू डू इनफ. रिव्हर्स दीस डिसिजन्स.
See that Zuari does not sell that 50,000 crore land for themselves. Use that money to clear Goa's debt. Goa's debt is 30,000 crores. We could be debt free. गोंयच्या BJP सरकारा विरुद्ध जो गैर प्रचार करतल्यांक दवरपा खातीर मध्य प्रदेशाक खंय एक पुलीस टीम पाठयल्या म्हूण आमकां आयकूंक येता. जें गोंयांत वायट चलता, नॉयज पोल्युशन जावं ड्रग पेडलिंग, ड्रंकन ड्रायव्हिंग, चोरयो, क्रिमी, हें सगळें बंद करपा खातीर ह्या BJP सरकारा कडेन पुलीस शॉर्टेज आसात. पूण लोकांची जी जाप आसा ती बंद करपाक आनी आपलें इमेज वायट वॉशींग करपाक, आपली क्लीन इमेज सांबाळपाक हो BJP सरकार खंयच्यान तरी पुलीस जावं जुईज वा हेर हातियारां वापरपाक तांचे कडेन खूब ऑल्टरनेटिव्स आसात. ह्या सरकारान हो जो प्रयत्न चलयलो आसा तो तांकांच म्हारग पडटलो. हें करच्या बदलेक लोकांच्यो अडचण्यो आयकून घेवपाक आनी जाता त्या प्रमाणे लोकांचे जो भार आसा तो ल्हव करपाक ह्या सरकारान आपली प्रायोरिटी दवरल्यार म्हाका दिसता तांकां चड फायदो पडटलो. असलो कायद्यांचो बेवापर करून लोकांचें मन जें आसा तें दबावन दवरपाक आनी आपुणूच सत्तेर रावपाक जो प्रयत्न करतात तें लोकशायेक पयले सुवातेर बसना आनी हे लोक माफ करपाक म्हाका दिसना तयार आसतलो असो. म्हणटच हें BJP सरकारान खर मनान दवरचें आनी फावो ते परेन लोकशाये प्रमाणे चलपाक तांच्यांनी प्रयत्न करचो. ऑगस्टाची 16 तारीख सकाळची 2 वस्तां जाल्यांत आनी हांगा बाराचेर व्हडलें म्युजीक वाजता. कांय वरां आदीं अंजुना वागातोर आनी शोली हांगाच्या लोकांनी एक शांतीपणान कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट आयोजन केल्लें. हांगा रावतल्या लोकांचो दीस आनी रात व्हडल्यान मुजग वाजोवन गांवच्या लोकांचो हाल करून उडयला. हे बाबतींत गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाणें गोंयच्या पुलिसांक आदेश दिल्लो की सांजचे 10 वरां उपरांत मुजग बंद जावचें म्हूण. सोशल मिडिया हाचेर दीस आनी रात चालू आसतल्यो म्हूण पार्टीच्या ऑर्गनायझर हाणें कळीत केल्लें की ऑगस्टाच्या 13 तारखेक सावन ऑगस्टाच्या 16 तारखे मेरेन पार्टी चालू आसतल्यो म्हूण. ह्याच कारणाक लागून गांवच्या लोकांनी ही कॅन्डल लायट विजल थारायल्ली दाखोवन दिवपाक सरकारी अधिकाऱ्यांक कशे तरेन हे पार्टी चालू आसात त्यो. Okay, so today is 16th of August. It is 4:30 a.m. Yesterday, on 15th of August, Independence Day, at 10 o'clock, we, the residents of Anjuna, Vagator, and everyone who is being disturbed by this loud music, had arranged a candlelight march to which several media personnel had come, and Member of Parliament, Captain Virashu had also come, and Ahmed sir had also come. Now we had all these prominent people come and support us in this quest and whatever we wanted. And when we reached the police station, and even before that, PI Paresh had told us that he will assure that no music is being played. Once all of this was told to us and assurances were given that no music will be played, music started again after an hour. At 1 a.m. the music restarted. At 2 o'clock we were back at the police station requesting PSI Ramesh, who falls under PI Paresh, to take action. After waiting for around 2.5 hours at the police station, PSI Ramesh is informing us that the sound is possibly because of generators, and the music is still going on. We have video evidences, we have gone to the venues, and the music is still going on. And he has finally put his hands up in the air. He walked out while we were still talking, and he told us, I cannot do anything. If you all want, you all write a letter, submit an application, I will show it to my senior. This is something that has been happening for a really long time, and we've had really good support yesterday, and we would really hope that this support continues throughout, and in case
We need to make a statement. We need all of you to understand that we need to be together in this. And if we have to come together tomorrow also, we will all be present. So if possible, please do try to make it if in case we are needed here tomorrow. Because we are all looking for a permanent solution to this problem. ह्या वर्साक गोंयांत भरपूर पावस पडलो आनी भरपूर पावस पडल्या कारणान गोंयचे रस्ते व्हांवन गेल्यात. जायत्या जाग्यांनी रस्त्यांचेर फोंडकुल्या भरपूर बोल्ल्यात. हाच्या कारणाक लागून गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें आश्वासन दिलां की हाचे फुडें PWDचे इंजिनियर आनी कॉन्ट्रॅक्टर हांकां जबाबदारी थारायतले म्हूण. PWDचो रिव्ह्यू मिटींग घेवपा खातीर हांवें सगळे EE ह्या सगळ्या लेवला वयल्यान सगळ्या इंजिनियरांक आपयल्ले. ओके, ताचे कडेन एकंदर आमी जे आहा पळय न्ही हे 1 ऑक्टोबरांतल्यान एक इंटिग्रेटेड मॅनेजमेंट सिस्टम ह्या सिस्टमाचेर वता. म्हणजे खंयचोय रस्तो केल्या उपरांत तो कितलो किलोमिटर केलो, केन्ना केलो, कोण कॉन्ट्रॅक्टर, कोण इंजिनियर हाज्या सहीत ते फायनलायज जातले. ताचो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड ठरतलो आनी जर तो रस्तो डॅमेज जालो, that engineer and contractor will be the responsible. We having that it is an app-based system. It is a whole integrated सगळी डिपार्टमेंट आहे त्या ऑन बोर्ड येतली, जेणे करून ह्यान फुडें अकाउंटेबिलिटी जी आहा पळय न्ही ह्या सिस्टमीची उरतली. आयच्या घडीक हांवें ताका इन्स्ट्रक्शन दिलां की जर ह्यान फुडें खड्ड्या खातीर म्हणजे पॉटहोल पडला म्हणून जर एक्सिडेंट जालो जाल्यार इंजिनियरूय जबाबदार आसलो. तेणी जाता तितके बेगीन ते पॉटहोल्स काडून घेवपाक जाय. आतां जितके पॉटहोल्स पडल्या, ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान रोड केल्या तेणीच ते पॉटहोल्सूय काडपाक जाय आनी तेणीच रस्ते तेज्या डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडान आसा पळय तेणी ते रस्ते सारके करून दिवचे पडटले. खंयचेच एडिशनल बर्डन गव्हर्मेंटाचेर येवचें ना. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट मोर दॅन 100 तांकां शोकॉज नोटिसी ऑलरेडी इश्यू केल्यो कॉन्ट्रॅक्टरांक. हांवें तांकां न्ही इंजिनियरांकूय बी शोकॉज नोटिसी इश्यू करपाक लायला, कारण दे आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल. रस्तो करतना तेंच्यांनी रावन करून घेवंक जाय. So action have started. ऑलरेडी स्टार्टेड. गेल्ल्या सुमारांत शिवोले गांवच्या लोकांनी ह्या फोंडकुल्या बोल्लेल्या रस्त्यांक लागून प्रोटेस्ट बी केलो. उडास करता गेल्ल्या सुमारांत विधानसभेंत सरकारान कळीत केलें की दर एक रस्त्यार वयल्या फोंडकुलो सारको करपाक सरकारान 16,000 रुपया मोडल्यात म्हूण. This road was constructed for development. They wanted to expand the road, okay, without anybody's permission. No villagers have asked them to expand this road. We didn't want this road first and foremost. We just want the basic roads which are safe. We don't want development where immense corruption is there. The level of corruption for this road, I think it is one cannot calculate. These major projects are only initiated for pockets to be filled. The motive is not expansion or not development. The motive is just to fill the pocket as much as they can. Thank you very much. कित्याक आतां हाडली? कित्याक रस्ते वयले उदीक करून आमी उडोवपाचें, आमीच जिकोन हाडपाचें, आमी लोड करपाचें आनी आमीच खड्ड्यांनी पडपाचें, आमीच आमच्या भुरग्यांक एक्सिडंट करून घेवपाचें. आमच्या हांगा स्कूल कॉलेजी आहा मरे, ही भुरगीं डेली वयता मरे. जे कोण आजो आसा, आजी आसा, आपल्या नातवंडांक घेवन वयता, तेंच्यांनी ह्या खड्ड्यान पडपाचें. हा, पावसाच्या दिसांनी उदीक उरल्या त्या व्हण्यान तेन्ना व्हडो कळटा तो. हा, आतां कित्याक खडी हाडली ती? पयलीं म्हळ्यार म्हाका अशें म्हणपाचें आसा की हो जो जंक्शन आसा पळय आनी हो 100 मिटर जो एरिया आसा हो एक्सिडंट प्रोन झोन. हांगा खूब ह्याच 100 मिटर्स रेडियसान 2 भुरगे आमचे शिवोलेचे 2 भुरगे पयलीं एक्सिडंट जावन मेल्ले आसा. आनी सगळे म्हणजे शिवोल काळोखी व्हडलो त्या टायमार व्हडलो आकांत कसो आयिल्लो आसा. आतां आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा की हांगा बस स्टॉप ना. आमचे जाणटे लोक आसा शिवोलेच्या आमच्या गांवांत चडशे लोक जाणटे आसा जे बसीन वता, भुरगे आसा ते बसीन वता, पूण हांगा बस स्टॉपूच ना. खंय वयतले लोक, खंय उबे रावतले? तुमीच पळया फाटल्यान सगळी कडेन उदक भरलेलें आसा. ते सोडून हांगा जवळ जवळ 200-300 शॉप्स आसा. ह्या शॉपांतले आमचे शिवोलचे लोक हांगा बिझनस करता, बारीक बारीक बिझनस करून पोट भरता. आतां आमी गव्हर्मेंटा कडेन कितें आमी जॉब मागिना, पूण एटलीस्ट हेंचे बिझनस जावचे. 25,000 30,000 आमच्या शिवोलच्या लोकांचे रेंट आसा आनी हे उदक भरिल्ले कारणान तेंचे 3-4 म्हयने बिझनस जावना. 3-4 म्हयने तांकां बंद करपाची पाळी येयल्ली आसा. सो हांव मागता इमिजिएटली कितें हांगा म्हाका दिसता की हांगा कितें मेजर असो एक्सिडंट जावच्या पयलीं गव्हर्मेंटान फुडें सरचें.
आम्ही म्हणतात की शिवोलकार असे म्हणतात की एकदा शिवोलकार उठतात तेन्ना सगळ्यांची फुटता. तशेंच आयज शिवोलचे हांगा 150 लोक जमलेले आसा. मेजर सिनियर सिटीजन आसा. आमच्या फाटल्यान ती बायल आसा पळय व्हीलचॅरार स्पेशल आयिल्ली आसा. तिची कोण तरी फ्रेंड आशिल्ली ती हांगाच म्हणटा ती पडली. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन आनी सगळ्यांकडे PWD इंजिनियरा कडेन तांचे रिस्पॉन्सिबल जेन्ना रोड करता पळय तेन्ना 5 years वॉरंटी दिता आनी आमचें सरकार कितले तांकां फायन मारता हे आमकां पळोवपाक जाय. सो सगळ्यांक मागता सगळ्यांनी म्हणचे आमकां जाय असले रस्ते आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका. देव बरें करूं. चल. दुसरी खबर, गेल्ल्या वर्साक गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्टाने गोंय सरकाराक आदेश दिल्लो की मदय ह्या वाठारांत टायगर रिझर्व स्थापन करचे म्हणून. हाच्या उपरांत गोंय सरकारान अदीक करून मंत्री विश्वजीत राणे हाणें हें सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केलें. आतां अनेक फावट ह्या वेस्टर्न घाट ह्या वाठारांत वाघ आनी बिबटो म्हणजे लेपर्ड आसा हाची म्हायती मेवल्या. वायल्ड लायफ कन्झर्वेशन ट्रस्ट आनी सह्याद्री टायगर रिझर्व हाणें आतां कळीत केलां की ह्या वेस्टर्न घाट भागांत सुमार 10 वाघ आनी 40 लेपर्ड आसात म्हूण. उडास करता गोंय सरकारान सांगलेलें की ह्या वाठारांत वाघ ना म्हूण आनी दिसूंक येता ते वाघ फकत ह्या वाठारांत सोयरे वो पासार जाता म्हूण. ह्या वाठारांत समज टायगर रिझर्व स्थापन जालें जाल्यार अदीक करून मदय न्हंयचे उदका सांबाळपाक भरपूर आसरो गोंयकारांक मेवतलो. ह्या पुराय वाठारांत जवळ जवळ 32 वाघांचो आमकां आस्पाव पळोवपाक मेळटा. तातूंत 10 वाघ जे आसा हे 10 वाघ ह्या वायल्ड लायफ कन्झर्वेशन ट्रस्टाच्या कॅमेरा ट्रॅपान तांकां अधिकृतरित्या पुरावे मेळ्ळेले आसा आनी तेचे वयल्यान स्पश्ट जाता की पुराय हो जो वाठार आसा सह्याद्री व्याघ्र राखीव क्षेत्र तो कर्नाटकांतलो काळी व्याघ्र राखीव क्षेत्र ह्या पुराय वाठारान आमी जर विचार केलो जाल्यार लक्षांत येता की गोंयांत आसपी म्हादय, महावीर, खोतीगांव आनी मोले राष्ट्रीय उद्यान हो वाठार तेतून आस्पावता. त्याच परीन कर्नाटकान जे भीमगड अभयारण्य आसा ताचोय तेतून आस्पाव जाता. कर्नाटकान हाच्या पयलीं जे राष्ट्रीय व्याघ्र गणना जी जाल्ली आसा तितून स्पश्ट जाल्लें आसा की ह्या पुराय वाठारांत 17 वाघ जे आसा तेची नोंद जाल्ली आसा आनी गोंयांत 5 वाघ मेळ्ळेले आसा आनी महाराष्ट्राच्या ह्या पट्ट्यान जवळ जवळ 10 वाघ जे आसा ते कॅमेरा ट्रॅप जाल्लेले आसा. एकंदर ही गजाल जी आसा ही गजाल खरें म्हळ्यार वाघ ना असो बोवाळ जो जातालो तो ह्या सगळ्या अभ्यासाक लागून स्पश्ट जाल्लेलें आसा की वाघ जे आसा हे पुराय ह्या भ्रमण मार्गान ते सह्याद्रींतल्यान काळी टायगर रिझर्व जो आसा त्या वाठारांत वयता आनी मागीर कांय तेंप तेंचो राबितो जो आसा तो गोंयच्या म्हादय सारक्या अभयारण्यान हाच्या पयलीं स्पश्ट जाल्लो आसा. एकंदर आयज आमी पळयलें जाल्यार लक्षांत येता की पुराय ह्या वाठारांत मिनाखणीचे उद्योग आसा. त्या शिवाय राष्ट्रीय महामार्ग येता आनी पुराय ह्या वाठारांत मनशाचो राबितो आसा. जेन्ना आमी विकासाचे प्रकल्प हाती घेता तेन्ना आमच्या लक्षांत येवपाक जाय की रानांची अधिवास आसा ह्या पट्टेरी वाघांचो, दाणया वाघांचो तो सुरक्षीत उरपाक जाय. कित्याक वाघ जो आसा हो वाघ अन्न साखळींतलो सगळ्यात म्हत्वाचो प्राणी आसा. वाघ जर सुरक्षीत उरलो जाल्यार गोंयचे उदकाचे स्रोत जे आसा ते सुरक्षीत उरताले आनी गोंयांत रावपी लोकांचें जीवन जें आसा हें समृद्ध जाता. गोंयचो म्हादयचो वाठार जो आसा तो वाठार व्याघ्र राखीव क्षेत्र म्हणून बेगोबेग जाहीर जर जालो जाल्यार म्हाका दिसता की ह्या पुराय रानाची राखण जातली. आयज आमी पळयल्यार लक्षांत येता की ह्या पुराय वाठारांत मोठ्या प्रमाणांत जंगल तोड जी आसा ही जाता. रानां जी आसा ती जाळी वयता आनी एकंदर कांय लोक जे आसा ते ह्या रानाच्या वाठारांत
काजूची लागवड करता, त्या शिवाय बागायती पिकांची लागवड करता आनी ताका लागून पुराय तरेन हे जंगल जे आसा हे असुरक्षीत जाल्लें आसा वाघा खातीर. आनी वाघांचें जर संरक्षण करपाक आमी अपयशी ठरले जाल्यार निश्चितपणान त्याचे दुश्परिणाम जे आसा हे आमकां भोगचे पडटले. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमानात, ते मेरेन मोग आसूं दी.